राज्यांत धिरयो आयोजकांचेर कारवाय करून बैल आनी रेड्यांचो धिरयो बंद करपा खातीर पुलीस यंत्रणेन पावलां उबारल्यांत. गोंयच्या खंयच्याय वाठारांत बैल वा रेड्यांच्या धिरयांचें आयोजन जाता आसत जाल्यार लोकांनी हेल्पलायन नंबर 112 वा व्हॉट्सएप क्रमांक 7875756000 हाचेर कॉल करून पुलीस यंत्रणेक म्हायती दिवची. तशेंच गोंय पुलीस खात्याची वेबसायट goapolice.gov.inचेर लेगीत लॉगीन करपाक शकतात. नमस्कार. आतां एक अपडेट आसा, ती म्हटल्यार गोंयांत ज्यो धिरयो चलताले ताचेर खंय तरी बंदी आसा आनी ही बंदी आशिल्ल्या कारणान खंयसरूच धिरयो चलपाक जायना. पूण समज आतां धिरयो चलता जाल्यार ताचेर ताबडतोब कारवाई करतले अशें गोंय पुलिसांनी आतांच थोड्याच वेळा पयलीं म्हायती दिलेली आसा. आनी कोणी ही म्हायती गोंय पुलिशेक दिवं शकता, कारण म्हटल्यार हेल्पलायन नंबर आनी वॉट्सएप नंबर हो पुलिशेंनी आपलो नंबर जो आसा तो सर्कुलेट केलेलो आसा. हेल्पलायन नंबर जावन आसा 112 हेल्पलायन नंबर आसा आनी सेकंड म्हटल्यार जो वॉट्सएप नंबर आसा तो म्हटल्यार 7875756000. परत एकदां सांगता की 7875756000 हो वॉट्सएप नंबर आसा. ह्या वॉट्सएप नंबराचेर कोणूय संपर्क करचो आनी गोंय पुलिशेंक ही जी म्हायती आसा, डिटेल्स आसा, ती दिवची. खंयसर केन्ना चल्ल्या ती, मागीर थंयसर येवन गोंय पुलीस हाचेर कारवाय करतली. गोमंतक टीव्ही खातीर पणजेच्यान वर्षा आश्वेकर.